म्हज्या मोगाळ गोंयकार भावांदो आनी भयणांदो जे गोंयांत आसात आनी गोंयचे भायर भायल्या गांवांनूय आसात तांकां आयज हांव एक बरी खबर घेवन तुमच्या मुखार आयलां. सुमार मार्चांत 2024 वर्सा ह्या म्हयन्यांत हांव एक व्हिडिओ घेवन तुमच्या मुखार आयिल्लो. म्हज्या मोगाळ भाव भयणांदो, आमच्या जिविताची वाट ह्या संवसारांत आमी चलतना आमच्या जिवितांत जायत्यो घडण्यो घडटात. बारीक घडण्यो घडटात, मोठ्यो घडण्यो घडटात, जांचे परिणामूय बारीक मोठे जावंक शकतात आनी जातात. थोड्यो घडण्यो खुशालकायेच्यो असतात, थोड्यो घडण्यो दुखेच्यो असतात. खुशालकायेच्यो घडण्यो आमकां खूब खुशालकाय भोगता आनी जेन्ना आमची दुखीचो फार येता तेन्ना आमकां खूब दुखूय जाता. आनी दूख जाता तेन्ना आमी खूंय धांव मारूं, कोणाक उलो मारूं हें नकळो जाल्ल्यान फक्त आमच्या देवा कडेन मागणें करता. अशीच एक घडणी घडली, मोठी घडणी घडली 2024 ह्या वर्साक, जे घडणेन आमकां सगल्यांक दुखेस्त केले, चितेस्त केले आनी तुमकां हांवें उलो मारचो पडलो. आनी म्हजो उलो तुमी सगल्यांनी आयकून तुमी मागणें केलें. आनी उपरांत ऑगस्ट म्हयन्याच्या गेल्या वर्साक हांवें परतून एक व्हिडिओ तुमच्या मुखार हाडलो की ती दुखेस्त घडणी जी घडलेली आनी म्हज्या एक बऱ्या इश्टाचेर जी पिडा आयिल्ली, दुयेंसाची पिडा आयिल्ली, ती थोडी थोडी बरी जायत वता म्हणून. आनी तुमकां हांवें तेन्नाय सांगलेलें की आमी आमच्या भावार्थान प्रिया आग्नेलाच्या फोंडा मुखार दिमी घालून मागलेलें की प्रिया आग्नेल आमच्या भावाक पेकोवणी दी, मिलाग्र कर. आनी आमी ते सगळे रेकॉर्ड्स दवरतले आनी जी मिलाग्र जाता ती आमी टायम पावता ते ऑथॉरिटी कडेन दितले. आयज म्हाका चड खुशाल भोगता तुमच्या मुखार हाडूंक, तुमचो मोगाचो, आमच्या सगल्या मोगाचो फामाद तियात्रिस्ट, जाका लागून तुमी हजारांनी लाखांनी लोकांनी मागणी केली ताजे भलाकी पासत, ताका परती भलाकी येवपाक, ताका भलाकेची पेकोवणी मेळपाक. आनी म्हाका दिसता पाद आग्नेलाच्या इंटरसेशनान ताजी भलाकी सारकी बरी जाल्या. हालींच तुमी एक फ्लायर पळयला आसतलो फेसबुकार किंवा दुसरे सोशल मिडियाचेर की डॉमनीक कोयलो, जाका आमी म्हणटात हड्डो बाकरू, तो आपलो नवो तियात्र घेवन ऑक्टोबराच्या म्हयन्यांत तुमच्या मुखार परतून पालकाचेर हाजीर आसतलो. हाका लागून म्हाकाय दिसलें पालकार वेच्या पयलीं आमी सगल्यांक तुमकां आमचे गोंयचे भायर आसलेले, परदेसांत आसलेले भाव भयणान जाणी ताचे पासत मागणें केलें आनी ताका ही पेकोवणी मेळ्ळी तुमच्या मागण्या उदेशी तुमकां सांगूंक की तुमच्या सगल्यांच्या मागण्यांनी तो आयज सारको बरो जाला आनी तयार आसा तुमच्या मुखार येवंक, परते तुमकां हांसोवंक, नाचोवंक आनी खेळोवंक. तुमच्या मुखार बाब डॉमनीक कोयलो, जाका म्हणटात आमी हड्डो बाकरू. मोगाळ भाव भयणानो, सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं. गेल्या वर्सा हांव अकस्मात दुयेंत जालो आनी हांव दुयेंत जाला तें पळोवन आमच्या सरान एक व्हिडिओ घातलेलो तुमकां सगल्यांक उलो मारून की देवा लागीं म्हज्या पासत मागात म्हणून. तुमी सगल्यांनी म्हज्या पासत मागलें, सगल्यांनी म्हणजे सगल्यांनी. आनी हांव
त्या मागण्या वरवीं इलो इलो बरो जायत गेलो. तुमकां सगल्यांक हांव दिनवासतां. म्हज्या पासत तुमी मागलें म्हणून हांवें पासून चिंतूंक नासलें हांव परत बरो जावन येतलो म्हणून. पूण तुमच्या मागण्याक लागून तुमचे मागणे देवान आयकोन म्हाका पेकोवणी दिली. त्या पासत तुमकां आनी एक फावट देव बरें करूं म्हणटा सगल्यांक. आनी तुमी त्या मागण्यान मागलेलें हांव परत स्टेजीर येयल्यार पुरो म्हणून. सो तुमच्या मागण्यांनी हांव स्टेजीर परत येतां. म्हजो तियात्र घेवन तो परत आयलो कोथुंबराच्या म्हयन्यांतान. हांव बरो जाल्यार पुरो म्हणून म्हज्या सरान पाद आग्नेल्या फुड्यान दिमी घालून मागलेलें. तुमच्या सगल्यांच्या मागण्यांनी आनी पाद आग्नेलाच्या इंटरसेशना वरवीं हांव बरो जालो. म्हजे सगले पेपर्स हांव व्हरोन ते तांचे ऑथॉरिटी लागीं दितलो. ताका आल्ताराचो मान मेळो. त्या पासत आमी सगल्यांनी ताका आल्ताराचो मान मेळो देवा लागीं मागुया. देव बरें करूं. म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणांनो, आयकलें तुमी तुमच्या कानांनी डॉमनीक कॉमेडियन डॉमनिकाचो आवाज. आनी जाले आसतले तुमी अजाप जो डॉमनीक इतलो ओकोण जाल्लो, इतलो दुयेंसाक सांपडलेलो, जाचे कडेन थोडे चिंतताले कांय जावचें ना म्हूण. आज तो बरो जावन तुमच्या मुखार तोच आवाज घेवन कोथुंबरांत स्टेजीर माचयेर येतलो. आमी पयले फावटी व्हिडिओ हाडला तेन्ना देवा कडेन अल्तरी मुखार हात जोडून मागलोलें, एक आमचे बाबा एक नोमनमुरी रोजार करून ताचे भलायकी खातीर. आयज आमी त्या दिसा आमी रडटाले, आयज आमी हसतात. कित्याक देवान आमचे मागणे आयकले. देखून म्हाका दिसता आमी सगल्यांनी तुमी आमचे बरोबर परते तेच मागणे करून देवाक आर्गां दिवया आनी देवाचे उपकार मानूया. या सगळीं आमी बरोबर देवाक आर्गां दिवया आनी देवाचे उपकार आठवुया. आमचे बाबा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी सरकार आहात तशी संस्कार जावं. आमचो दिसपटो गिरास कधी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक मुक्षितां. तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळ्यान पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान कृपेन बरोबर सुरेश्वर तुझे ताय आसा आश्रयामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूज जेजू. बागेंती बरे देवाची माई आम्हा बापे खातीर उन्नती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार.